हांव एंथनी डिसिल्वा बरोबर आसलो ना आमगेली. आयज व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार फाल्यां नोव्हेंबराची 6 तारीख 2025 आमच्या मदलो फादर बिस्मार्क सोंपल्यार जिस्तूच 10 वर्सां बसतात. आनी ह्या निमित्तान तेजे कांय बरे देखणार जायते जाण आसात. मिस्टर सुदीप दलवी सारको फुडें सरला ताका एक श्रद्धांजली दिवपाक. आनी सभा श्रद्धांजलीची भेट जातली पणजे मिनेजीस ब्रागांजा हॉलांत फाल्यां 6:30 वरांचेर. तो मागतलो जे जे लोकां कडेन येवपाक वेळ मेळटा ते भाशेन वेळ काडून हे श्रद्धांजलीक तुमी हाजीर जावचे. फादर बिस्मार्काचेर उलयतलो जाल्यार जायते आसा, पूण म्हाका एकूच उगडास येता. घेवन म्हाज्या घरा आयलो आनी म्हणूंक लागलो आमी हें सगळें काम घोट धरया म्हणून. तेज्या उपरांत फादर बिस्मार्का बरोबर हांव गेलो, जायते प्रोटेस्टांनी बरोबर भाग घेतलो. तसोच तेणेय म्हाज्या बरोबर येवन जायतो भाग घेतलो. म्हाज्या गांवांत पासून आंबेलेच्या गांवांत स्वता तेणी येवन एक अवेरनेस पासून प्रोग्राम केलो. अशे जायते म्हाका याद्यो आसात, देखून हांव चड करून हाजीर आसतलो. आनी मागता दुसरे कडेन एक श्रद्धांजली दिवपाक ताका आमी भेट करुया. परत उगडास कोत्ता मिनेजीस ब्रागांजा हॉल पणजे 6 तारखेर नोव्हेंबराचे 2025 6:30 वरांचेर. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.